दिवचलच्या श्री छत्रपती शिवाजी महाराज मैदानाची अवतिकाय जाल्या। मैदानाचे सरभोवतणीची ग्रिल्सां मोडल्यात। तशेंच फाटी जाल्ले स्पोर्ट्स कार्यावळी उपरांत मैदानार मारिल्ली फोंडकुलां अजूनय पुल्ली नात। हाका लागून सदांच येवपी भुरग्यांक खेळटाना मार लागूंक शकता। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। तुम्ही पळयतात हो आमचो छत्रपती शिवाजी महाराज मैदान जो सेंट्रली लोकेटेड आहा बिचोले टाउन जे आसा तातूंत आनी खुबशे वर्सां जाले हो एकूच ग्राउंड जो आसा तो मध्य भागार आसल्या कारणान हांगासर खुबशे इव्हेंट जाता तशेंच भुरगे हांगा खेळटात। पूण फावो तसो ग्राउंड दिवचलेक ना कित्याक खुबशे भुरगे हांगा खेळटात। हांगा ट्रेनींग कॅम्पूय चलता फुटबॉल ट्रेनींग कॅम्प। पूण हो ग्राउंड बरो जावपाक जाय। फाटल्या 2-3 वर्सां पयलीं हो ग्राउंड बांदिल्लो पूण थंयसर जेल कशी ती करून दवरलेली आनी भितर बसपाक बी कांय नासलें। आतां तर पयल्यार थोडे जे झाड पडल्या कारणान थोडे जे ग्रिल्स आसले ते पडल्या पूण ताचेर कोणाचेंच लक्ष ना। तो बेगींतल्या बेगीन सारको करपाक जाय आसलो पूण आतां म्हणटात की ते परत फावंडेशन जावपाचें आहा। पूण कोमुनिदाद जी आसा दिवचलची तांच्यांनी ताचेर ऑब्जेक्शन हाडलां अशें कळ्ळां आमकां पूण अजून पर्यंत एग्जॅक्ट अशी म्हायती आमकां मेळूंक ना। पूण हो जो ग्राउंड आसा तो बऱ्यापैकी जावपाक जाय कित्याक तर हांगा भुरगे खेळटात आनी आतां स्पोर्ट्सूय जाल्लो पूण थंयसर जे स्पोर्ट्स जाल्ल्या कारणान थंयसर जेंच्यांनी वणके मांडलेले ते तशेंच दवरल्या पूण हांगा फुटबॉल आसा क्रिकेट खेळटात भुरगे तांकां ते धोकादायक कित्याक तेंचो पांय जर भितर गेलो जाल्यार ते मोडपाची शक्यता आसा। त्या खातीर म्युनिसिपालिटीचो ग्राउंड आसल्या कारणान तेंच्यांनी हेजेर लक्ष दिवपाक जाय आशिल्लें पूण तशें जायना। तर स्पोर्ट्स जावन ते वणके तशेंच थंय उरल्या आनी खुबशे भुरगे हांगा खेळटात त्या खातीर तांकां बी तेचे रिस्क आसूं शकता। त्या खातीर तांच्यांनी बेगींतल्या बेगीन हे सारको करपाक जाय। पूण हो जो ग्राउंड आसा तो पयलीं एक 10 वर्सां पयलीं आसलो तसोच बरो आसलो अशें लोक म्हणटा कित्याक सायडीक लोकांक बसपाक मेळटालें बऱ्यापैकी प्लेयर्स हांगा खेळटाले। पूण आतां तो रिनोवेट जालो परत तेजे ग्रिल्स आहा ते पडल्या पूण ते पडलेले ग्रिल्स तशेंच थंय आसा ग्राउंडार ते परत आसा तशें तेंच्यांनी करूंक ना। ते बेगींतल्या बेगीन करपाची मागणी सगळे कडून जायत आसा ती बेगींतल्या बेगीन करची अशी मागणी लोक करतात। पूण आतां केन्ना हेजें फावंडेशन जातलें आनी केन्ना हो नवो ग्राउंड जो बरो आमकां मेळटलो बिचोलकारांक ते पळोवचें पडटलें। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।